पोर्ट ट्रस्टाच्या एरियेन आहा आनी तांकां ही जेट्टी आहा पळय ती टोटल तेंच्या हितून वता. आमी ते मात पासून काम केलें जाल्यार आमकां एनओसी जाय आनी एनओसी गावपा खातीर ती बिल्ड करून गावना ती मेनटेन करून गावता. फिशींग एक्टिविटी मे म्हयन्यान बंद सोंपूंक जाता. मागीर पावसाचे 1 म्हयनो पावस आसता आनी त्या पावसाचे थंय 1 म्हयन्यान जायना. सो आनी बॅन आसता 2 म्हयने. सो गव्हर्मेंटाक कसलें लोकांनी जो पयशे स्पेंड करता ताका कायदे कानून फॉलो केल्या शिवाय जायना. पोस्ट फॅक्टर अशें जायना. सो थंय खंय तरी कमी आनी मॉडर्न पॉयंट म्हणटा खूब वास्तवीक कितें 4-5 वर्सां 50 वर्सांची पयलींची जेट्टी पूण तेज्या बरोबर आमी आतां ऑलरेडी ही 44 लॅक्सांक आमी रिपेर करता वर्साच्या वर्सा करताच. आनी तेज्या बरोबर आतां एक्सपान्शनाक आमकां फ्लोटींग जेट्टीक तेंच्यांनी परमिशन दिल्या ती फ्लोटींग जेट्टी आमी करतले. हांगा वास्को आमी उपमण जेट्टी वाडयल्या आतांय बांदता. वास्को आमी बेतीन जेट्टी वाडयली. जेट्टी वाडोवपाक सरकार पयशे मेळूं शकता फक्त कांय टॅक्निकल प्रॉब्लमा खातीर आमी फाटीं तरी मातशे फाटीं उरता. ज्युरिडिक्शन ऑलरेडी आहा जेट्टी तेंच्या हितूनय आहा. आमकां ताका रिपेर करपाक आमकां परमिशन ना. रिपेर आमी करता पूण नवी तरेन एक्सपान्शन करतले जावं ती मोडून रिनोवेट करतले जाल्यार आमकां तेंचे कडेन परमिशन आसता. आनी रिनोवेट करतना आख्खी मोडी जाल्यार परत ती एक्टिविटी बंद जातली. म्हणून आमी ती आसा तशी रिपेर करता. प्रॉब्लम कितें आहा 31 मे पासून फिशींग एक्टिविटी चालू आसता. गोंयांत आमच्या जून जुलय ऑगस्ट पावस भरपूर आसता. जून जुलय जाल्या उपरांत ती इजिली तशें 2 म्हयन्यान काम जायना. आनी टेंडर बीन केलो पासून जाल्यार कमीत टेंडराक बीन 15-20 दीस आसता. ते सगळ्यो फॉर्मेलिटी करून आमी आमचे तरेन आमचे पद्दतीन जास्तीत जास्त बेगीन करता. आतां कशें आहा जावपाक जाय. जर आमचे कडेन आतां बाकीच्यो जेट्टी आहा जाल्यार आमी वेवस्थीत करता. टॉयलेट आसूं कितें आसूं सगळें आहा. हांगा कितें टॅक्निकल थोडो प्रॉब्लम इवन दास्तोऱ्या आनी बायणां पासून जाय जाल्यार बीच CRZ येते लागता. पूण दोगांय आमदारांनी फाटीक लागून हे डेवलपमेंट आयज पर्यंत इतकें पावना. आतां हेंवूय जालें तेंचे WRDसूनय जालें जास्त लायटीचेंय जालें बिचाचेंय जालें आनी आतां आमची एक्सपान्शनूय जातलें. तुमी पळयतात तुमच्या माध्यमान तुमी टॅलिकास्ट करतात की आमचे दोनूय आमदार कशे एसेंब्लीन विचारता आनी शेवट मागीर म्हाज्या बरोबर आमचे मुख्यमंत्री मागीर तांकां आश्वासन दाखोवप करता. फिशरीज डिपार्टमेंट कितलें सुंदर काम तांचें चालू आसा आनी ते आज आमकां प्रत्यक्षान दिसूंक आयलें की आज खूब जाणांक ट्रान्सपॉन्डर्स दिले, खूब जाणांक आज इन्सुलेटेड बॉक्सीस दिली, खूब जाणांक आज तांचें एप्रिसिएशन केलें काय बरें काम करता म्हणून. आनी खुबशे वांटप आज हांगा ह्या निमित्तान जालें. 2 इनॉग्रेशनां जालीं म्हणजे आमच्या वास्को जेट्टीचेर सुलभ शौचालय नाशिल्लो. सुलभ शौचालय अरावंड 77 लॅक्स म्हणून थंय सुलभ शौचालय बांदता. फ्लोटींग जेट्टी जी आमी सदांच प्रपोज करतात वास्कोच्या ट्रेडिशनल फिशरमॅना खातीर ती तांणी आज सांगलें की तो DPR तर पयलीं धाडिल्लो पूण आज गव्हर्मेंटान पसून तो लोन दिवपाक तांचे कडल्यान एप्रुवल आयिल्ली आसा आनी म्हाका दिसता फुडल्या 1-2-3 म्हयन्यां भितर तोय प्रोसेस जातलो आनी वास्कोची जेट्टी जातली आनी सुलभ शौचालय जातलो. ऑनरेबल मिनिस्टरान हांव SGPDAचो चेअरमॅन आसा थंय व्हडलो फीश मार्केट होलसेल फीश मार्केट आमी केल्लो आसा. अरावंड 40 कोटी रुपया म्हणून तो केल्लो आसा. ताजें आमी इनोव्हेशन करतात. थंय बी आमी गोवन्सा खातीर ट्रेडिशनल जे गोवन फिशरमॅन आसा रांपोणकार आसा मानशेकार आसा सगळ्यांक म्हणजे नॉर्मली आमी चार्ज करता ताजेकून 50% लेस गोंयकारांक आमी बेनिफीट दिल्लें आसा की सपोज आमी 100 रुपया घेता जाल्यार 50 रुपया तांणी दिवप. म्हणजे सगळ्या सायडीन गोंयकारांचे फिशरमॅन तांकां बेनिफीट कशें मेळटलें आनी तांचे लायफ जेन्ना ते दर्यान वता नाजाल्यार बिजनस वायज तांचें बरें कशें जातलें हें म्हणजे मिनिस्टर जातीन लक्ष घालून पळयल्लें आसा. आनी आज प्रत्यक्षान आमी पळयलें की फिशरीज डिपार्टमेंट कितलें सुंदर काम करता तें. हांव अभिनंदन करता तांचे डायरेक्टर शर्मिला मोंतेरो आनी सेक्रेटरी प्रसन्ना आचार्य. म्हणजे हे सगळे एक कॉर्डिनेटेड टीम एफर्ट आसा जो आज आमकां हांगा दिसून आयलो. आनी आमी पळयलें की बायणां बिचार म्हणजे संकल्पाच्या हातून पसून खुबश्यो गोश्टी जाल्यो. वास्को भितरूय खुबश्यो गोश्टी जायत आसा. तेन्ना सगळे कडेन ऑलरावंड डेव्हलपमेंट गोंयभरांत जाता आसतना हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक खरोखरच अभिनंदन करता की आज म्हाका दिसलें 1 वरभराचो कार्यक्रम आसतलो पूण इतल्यो गोश्टी डिपार्टमेंट करता हें पसून आज आमकां कळून आयलें. तांचे खातीर तांचें अभिनंदन करता. थँक्यू. निमतान आयज आमी खरेंच ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंताक तशेंच आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज श्री निलकंठ अडकराक धन्यवाद म्हणटा. कित्याक आयज जी गव्हर्मेंटाची स्किमी आसली जी गव्हर्मेंटाची बेनिफीट आसली ते लोकांक
आयज तेंचे कडेन येवन आयज गव्हर्मेंट स्वता डायरेक्टर ऑफ फिशरीज आयज लोकां कडेन येवन आयज लोकांक तेजो बेनिफीट दिल्लो आसा. आयज मुद्दाम सांगतना आमच्या मुर्मा गोवान आयज आमी एक प्रोजेक्ट लॉन्च केल्लो आसा, इनॉग्रेट केल्लो आसा, जो आमचो सोलर लायटीचो 300 सोलर लायट फ्रॉम देस्तिरो टू बायणा पर्यंत आमची सँक्शन जाल्लेली आसा आनी तेजें काम आतां सुरू जातलें. तेच प्रमाणे आमचे जे नेट बायंडींग शेड आनी जे रॅम्प आसा हेवूय आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीज. तेच प्रमाणे आमचे फिशरमॅनाक लागून जो इतल्या वर्सांसून प्रॉब्लम आसलो तांकां पार्किंग नासलें, तेंची बोटी पावसाच्या दिसांनी पार्किंग करपाक मेळनासलें, तांकां दुसऱ्या गांवांत व्हरून पार्क करची पडटाली. आतां तेजे लागून अंडर WRD आमी तो फूल प्रोजेक्ट घेतलेलो आसा आनी तेजो टेंडर फायनान्शियल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक गेल्लेलो आसा. रोखडो तेजो टेंडर जावन म्हाका दिसता हेवूय काम स्टार्ट जावन हो जो मॅक्सिमम बेनिफीट जो आसा तो आमच्या मुरगांवच्या फिशरमॅनाक मेळटलो. कित्याक हेंचेर लक्ष आयज पर्यंत इतलीं वर्सां जालीं कोणेनूच घालून नासली. आयज हे एक स्टेप करून ही सगळीं कामां आमी जाग्यार घालपाक लागून प्रयत्न करीत येयलेलो आसा आनी तेजे लागून ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर फिशरीजाचो आमकां टोटल सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. आनी आयज तुमी पळयतले आयज जे हिसपान गव्हर्मेंटान कितलेशे बेनिफीट आमच्या फिशरमॅनाक दिल्लेले आसा. सदां दस्तेरो आनी बायणा बीच बायणा वयले, पूण हांगा जेन्ना MPT असल्या कारणान जी एरिया असल्या कारणान आनी फिशींग एक्टिविटी म्हटल्या उपरांत तेंचे एरियेनूय येता म्हणटकूच काही टॅक्निकल विशय येता आनी ज्याच्या खातीर आमकां जाय तशें डेवलपमेंट करूंक गावना. तरी सुद्दां आमदाराच्या हितून CMच्या मध्यस्थीन CMच्या फुडाकारान खुबश्यो टॅक्निकल वस्तू आमी सोडल्यात. आतां आमी 44 लाखाची जेटी वर्साच्या वर्सा रिपेर करतात, पूण तेज्या बरोबरूय आयज आमी DPR ऑलरेडी तयार केल्लो वास्को जेटीचो, पूण तो मातशे फाटी फुडें जाल्या उपरांत आतां आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान पयशे दिवचे केल्या. जशें दाजीन सांगलां आपल्या भाशणान की काही टायमान आमी ते सुरवातूय करूंक पावतले. जशें संकल्पान सांगलां की दास्तरा आनी तेणें नेट शेड बांदपाची किंवा सोलराची ऑलरेडी टेंडर जाला, तेवूय काम बेगीन जातलें हें हांव तांकां आश्वासन दितां. आनी करता आसतना सरकाराचे फिशरीज डिपार्टमेंट हे फेलिसिटेटर म्हणजेच लोकां खातीर काम करप, लोकां खातीर लोकांची प्रगती वाडोवप, तांकां सबसिडी दिवप. हर सॅक्टरान चे मार्केट बांदूंक आसूं, कोल्ड स्टोरेज बांदूंक आसूं किंवा गाडयो घेवपाक आसूं, 3 व्हिलर इन्सुलेटेड आसूं किंवा धाकट्यो बोटी आसूं, गिल नेट आसूं, हे सगळें जें तांकां लागता हें सबसिडी रेटीन दिवपाक जाय. आनी हें करता आसतना जेन्ना 2019 पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीक दिसलें की आमी इंडिया मोठ्या प्रमाणान एक्सपोर्टर आसात म्हणून, आनी जेन्ना हें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसलें, मिनिस्ट्री आसली, तेन्ना ह्या फिशरीज डिपार्टमेंटाक एक सेपरेट हें केलें, मिनिस्ट्री केली आनी जास्तीत जास्त लक्ष घालून हेजो प्रगती कशी करची म्हणून प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजना स्थापन केली. तरेतरेचे RAS आसूं, बायोफ्लॉक आसूं, मसल फार्मींग आसूं, ज्यो इंडिविज्युअल क्रॅब फार्मींग आसूं, दर्यार किंवा रानान सुद्दां करूंक जाता, असले नवे प्रोजेक्ट केले. आमी गोंय आमचें ल्हान आसल्या कारणान काही प्रमाणान आमकां त्या प्रमाणान करूंक गावना, पूण करपाचे प्रयत्न करपाक जाय. हें डिपार्टमेंट खुबशें काम केलां. आमी पळयता की कुटमण जेटी 50 सिटर आमी टॉयलेट बांदले, तेजेर STP प्लांट, तेचे बरोबर तांकां 1000 लिटराचो फिल्टर वॉटर तो बसयलो, 4 नेट मेल्टिंग शेड केल्यो. आमचे मालम जेटीचेर आमी गेल्या 15 दिसांक 20 सुलभ टॉयलेट बांदले. आयज आमचे शापोरा नदीचेर आमी जवळ जवळ 4 कोटी आनी 44 लाखाची ती रिपेर आनी एक्सपेन्शन करता. तेज्या बरोबर तेजी मागीरूय एक्सटेन्शन आनिकूय आहा. काकरा आनी हरमला ही 2 आमी विलेजी 4 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंट टोटल पयशांनी ती करपाची आहा. त्या बरोबर खोला
डेवलप विलेज करपाक थंय आनीक 7 कोटीचे प्रोजेक्ट आहा. सो डिपार्टमेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या अंडर जेन्ना आमकां बरें एक एफिशियंट IAS ऑफिसर आमचो गोंयचो गावला आनी आमचे एक्सपिरियन्स डायरेक्टर हे आनी आमचे बऱ्यापैकी आमचे जे स्टाफ आहा डेप्युटी डायरेक्टर आसूं सर्वेयर आसूं हे बऱ्यापैकी काम करता. आतां तशें पळोवंक गेलें जाल्यार म्हाका दिसता स्टाफा बद्दल आमचे अजून कंप्लेनी कोणा कडेन म्हाजे कडेन तरी येवंक ना, कारण ती आपले परीन काम करीत आसतात. आनी आमचें काम म्हणजे सबसिडी दिवप आनी म्हाका दिसना चड टायम लागता म्हणून सबसिडीची काम फॉर्मेलिटी करपाक. पूण गरज आहा जास्तीत जास्त लोकांनी फुडें सरप, जास्तीत जास्त लोक इनवॉल्व जावप आनी नवे नवे टॅक्नॉलॉजी आहा त्यो उजार करप. आतां आमी पळयना की ट्रान्सपॉन्डर दिले, धाकट्या बोटीक सुद्दां आमी ट्रान्सपॉन्डर दिताच, कारण प्रत्येक मनशाची हेल्थ आनी सेक्युरिटी ही तितकीच जपून आमकां फुडें वचपाक जाय. कारण हो बिजनस जो फिशरीज आहा, नुस्त्याचो धंदो आहा, हो तूं करीत तितको थोडो तितकेच त्याच प्रमाणात तुका आर्थीक तुजी उत्पन्न वाडटा. आनी हें करता आसतना जितके तुमी प्रपोजल तुमच्या माध्यमांतसून आमकां सजेशन येतले, प्रपोजल येतले, तितकेच सरकार पळयतले. सरकार खंयच कमी पडचें ना, कारण आमी आतां जेन्ना आमचे तयारी दवरल्या त्या हिसपान आमकां बऱ्या पैकी काम करपाक जाय. फिशरीज डिपार्टमेंट हे बरें तयार करपाक जाय. जशें गेल्या 10 वर्सां पयलीं जेन्ना डिपार्टमेंटाची परिस्थिती पळयली जाल्यार आतां त्या पेक्षा खूब बरी आहा. आनी जश्यो बोटी आहा, कारण डीप सी गोईंग बोटी सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम आहा. म्हाका दिसता गोंयांत आमचे आजून कोणी फुडें सरोंक ना, त्योय फुडें सरपाची गरज आहा. जेचे करून ज्यो बोटी आहा एक 15 दीस पासून भायर रावंक शकता असल्यो बोटी बांदपाक तयारी लोकांनी करपाक इंडस्ट्रीज म्हणून घेवन येवंक जाय. इतकेच आसा ती खंयच्याच म्हाका स्टेटीक इतली ना, कारण गोंयचे डिपार्टमेंट मिनिस्टर ह्या वाटेन कामूय करता आनी तुमकां फुडें व्हरपाक मदतूय करता. सो सगळ्यांनी हातूंत लक्ष घालपाक जाय की मरायन लायफ जी आसा ती बऱ्या तरेन उरपाक जाय. त्या खातीर तुम्ही सगळ्यांनी आमी सगळ्यांनी मेळून प्रयत्न करपाक जाय. कंट्रिब्युशन जातले. सो तुमी जेन्ना दर्यांत वतात तेन्ना तुमचे नेट तुमकां कितें दिसती पळय जाल्यार तुमची बोट आहा ती लागीं व्हराय, पळोवया कितें कासव वाजल्या ते नेट घेवन ते तुमचे बोटीर घेवपाचे आनी तांकां सावकाश कित्याक कासव आहाय ते डेलिकेट आसता तेचे फ्लिपर्स बीन, सो तांकां नेटांतले भायर काडून सावकाशान तांकां सोडपाचे. सो सोडटा आसतना तुमी जायते व्हिडिओ काडटात, सो सोडटा आसतना तुमी व्हिडिओ बीन काडपाचो. कित्याक जेन्ना आमी पळयतात तुमी आमकां व्हिडिओ धाडटात तेन्ना दुसरे फिशरमॅन पळोवन तांकांय बीन मोटिवेशन मेळटलें, हा हेमी सोडा आमी बीन सोडया. सो हे व्हिडिओज आमी सगळे कडेन ऑल ओवर गोवा वयताय तेन्ना आमी सगळ्या फिशरमॅनां दाखयताय आनी तांकांय बीन मागीर मोटिवेशन मेळटा, आमी बीन सोडया. कित्याक टर्टल्स दर्यांत आसप म्हळ्यार एक म्हत्वाची गोश्ट. तुमची दर्या बीन साफ उरतले आनी इट वील प्रोवायड अ ग्रावंड फॉर ब्रिडींग ऑफ फीश. सो तुमी तांकां सेव करपाचे तुमच्या हातींत आसा, कित्याक आमी कांय दर्यांत आसना, तुमी आसतात. सो तुमी तांकां सेव करपाचे. ही जावन आसा पयली गोश्ट जी आमी करतात. सेकेंड मोटो म्हळ्यार आमी जे नेट्स आसतात दर्यांत उडयतात, जायते नेट्स दर्या आसता, वो दर्या देगेर जायते नेट्स आहा ते आमी कलेक्ट कोताय. आनी तुमचे हिंग दर्याको कितें नेट्स जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगचे, आमी ते कलेक्ट करपा येता. जेन्ना गोश्ट नेट्स आसतात न्हू ते दर्यांत व्हेरी हार्मफूल फॉर ऑल द ऑर्गेनिजम्स वीच आर दे इन द सी. ते तांकां घुसपतले आनी ते मागीर मरताय हे नेटाक घुसपोन. सो हे नेट्स दर्यांतले काडपा तशेंच दर्या देगेर काडपा आमी वावरतात. वी गो ऑल ओवर गोवा. तुमगे तो नेट्स जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगचे आनी जे नेट्स तुमी आहा तुमी तेजे प्रमाणे जे कितें किलो आसा न्हू ताचे प्रमाणे आमी इन्सेंटिव्स दिताय फिशरमॅनाक. सो तुमची हांगा कितें नेट्स जाय जाल्यार तुमी आमकां सांगचे, आमी तुमकां ते नेटा किलो प्रमाणे आमी इन्सेंटिव्स दितले. फर्स्ट टायम म्हणजे म्हाका खूब प्राऊड फील जाता की फर्स्ट टायम आमी नुस्तेकार भयणीक मार्केट आमी नोटिफाय केला आनी तो नोटिफाय करतकूच आनी ताज्या भोंवतणी कोणाकूच बिजनेस करपाक मेळचो ना. ही व्हडली म्हाका दिसता काम. म्हाका दिसता इतली 60 वर्सां जालीं आमचे नुस्तेकार भयणी मार्केटान बसताल्यो पुणून तांकां केन्नाच लोक भायल्यान विकताले ते ती पळयत रावतालीं.
आज ते मार्केट आज नाल्यार फाल्यां भितर नोटिफाय जातलें. नोटिफाय जातकूच कोणाकूच थंय भायर बिजनेस करपाक मेळपाना. ही बी गोश्ट आमी तांचे खातीर केल्ली आसा. आमचे SGPDA मार्केट थंय जंय हांव चेअरमॅन आसा, आतां पयलीं आमी एक चार्ज घेताले. सपोज तो चार्ज आमी आतां गोंयकारा खातीर 50% लेस केला. म्हणजे 300 रुपया घेताले जाल्यार ते 150 रुपया घेवपाचें केलां. तांचे पयर डेलिगेशन आयिल्लें आनी थोडे ते म्हणटाले की रापणकारांक बी नाल्यार मानोसकारांक तांकां मातशें आनी कमी करचें म्हणून. तोय प्रपोजल आमी ऑनरेबल CM कडेन घाला आनी सपोज CM एग्री जालो. खंयचीय गोश्ट एकदम फ्री दिवपूय बी बरी न्ही. फ्री दितकूच ताका वालोरूच ना. सो जाता तितलें कमी करून आमी नुस्तेकार भावा पर्यंत आमी पावपाचो आमी प्रयत्न करता. तांकां बेनिफीट दिवपाचें आमी प्रयत्न करता आनी ताच्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टर आमच्या फाटीं सदांच आसा. आनी ते जेट्टी जावं आमचो मार्केट जावं नाल्यार 40 crores सुमार म्हणून आमी तो होलसेल मार्केट केला. ताजेंय बी उक्तावण ह्या दिसांनी जातलें, फायनल स्टेजीन आसा. सो हें सगळें दाखोवन दिता की आमचो सरकार जो आसा पीपल फ्रेंडली आसा. तुमचेच न्ही, नुस्तेकार भावांकूच न्ही, बाकीच्या सगळे खंयचे पसून जे स्टेक होल्डर्स आसा बाकीच्या हातूंत थंय पसून आमी सगळ्यांक म्हणजे पयर आमी पळयलें की आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय वास्को आयिल्लो आनी ताणें दिव्यांगा खातीर व्हिलचेअर्स बी दिले. असले प्रोग्राम्स पयलीं जायनाशिल्ले. दिव्यांगा खातीर केन्नाच कोणें कांयच करूं ना. नेवर, नोबडी तांचे चिंतूंक पसून ना. म्हणजे आनी आज पर्पल फेस्ट आनी थोड्याच दिसांनी हांव सगळ्यांक तुमकां रिक्वेस्ट करता की पर्पल फेस्ट जेन्ना जातलें दिव्यांगा खातीर तुमी मुद्दम वचून पळोवची. आज आमी आमचे कडेन 2 हात पांय दोळे सगळे बरें आसा आनी आमकां खूब म्हणजे आमी आळस काडटा. आनी तांकां तुमी पयले सपोज जांचे कडेन हात ना पांय ना ती गाडयेर येता कशी आनी तोंडार हांसरो घेवन येता कशी कामां करता. म्हणजे इट इज एक प्रकारचें हें फक्त सांगपाचो इतलोच हेतू की हो सरकार फक्त लोकांक कितें जाय तेंच करतलो. लोकांचे बेनिफीट कितें आसा तातूंतच इन्वेस्ट करतलो आनी त्या खातीर तुमी ताजें बेनिफीट घेवचें. आनी आज हो कार्यक्रम केल्या बद्दल हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं. आसा तांकां फक्त एकूच वेवसाय आसा म्हणटा तो आमचो जो डिंगी आनी हे फिशींग ट्रॉलर्स. आनी आमचे जे फिशरमॅन आसा सर ते कोणा कडेन असली व्हडली बोटी बी ना. हेंचे कडेन सगळ्यां कडेन फक्त ती डिंकी आनी पोनय हेजेर ते आपले पोट भरता. आनी हे सगळे आमचे बारीक लोक. सो हेंचेर एक स्पेशल अटेन्शन आमच्या गोवोरमेंटाच्या हातचे आनी गोवोरमेंटान आतां दवरलेलें आसा. तेजे लागून खरेंच हांव तुमचो सगळ्यांचो आभारी.